नुकसान भरपूर जालें. कुंड्या, तामोशा, मोपा अशा गांवांनी. आनी म्हाका खंय दूख दिसता की ह्या गव्हर्मेंटाक सगळें खबर आहा की लोकांची येदी व्हडली लुकसाणी जाल्या. गव्हर्मेंट हेजे भितरल्यान कित्याक एकदम सिरियस एक्शन घेयना आनी कितले फाटी तिसरी फाटी जाल्या. आनी हेजे भितर एकदम स्ट्रॉंग एक्शन घेवपाची गरज आहा. सीएमाक तर घेवपाची गरज आहा. महाराष्ट्र गव्हर्मेंट आनी आमचो गव्हर्मेंटान मेळून ह्या बाबतींत तेजे खंयचो जो स्थान आहा त्या स्थानाचेर पावोवपाची गरज आहा. आनी आमकां आमच्या लोकांक नुकसानांतल्यान भायर काडपाची गरज. आज हे लोक जेंच्यांनी मेहनत दीस रात मेहनत करून ही झाडां बिडां रोवल्या, माड रोवल्या, तेंचें आज सगळें लुकसाण जाल्लें, व्हडल्यांतलें व्हडलें लुकसाण जाल्लें. कितले फाटी म्हणून सांबाळप. आमी एज ए सोशल वर्कर म्हणून आमी कितें बारीक हेल्प करूं शकतात, पण एक मेजर हेल्प जे कोणाचें लुकसाण जालां तें गव्हर्मेंटान तांकां तातडीन तरी दिवपाक जाय. कारण इतली वर्सांची मेहनत तेंची फुकट वयता. आनी ह्या आमच्या ओमकाराचो खंय तरी बंदोबस्त करपाक जाय. जो ठिकाण तेजे आहा त्या ठिकाणाचेर पावोवपा खातीर गव्हर्मेंटान सिरियस हेजे भितर लक्ष घालपाची गरज आहा. महाराष्ट्र गव्हर्मेंट आनी आमच्या गव्हर्मेंटान आनी एका आपल्या स्थानाचेर पावोवपाची गरज आहा. म्हणून मागता आमी आमच्या मतदारसंघाच्या आमच्या नुकसाण भरपाई जे जाल्यार तेंचे वतीन मागता की भितर सिरियस तांणी फुडें हेचो खंय तरी तेंचो बंदोबस्त करचो. सांगताय आमच्या उद्या जातो ओमकार हत्ती येयला, गेल्या वर्सा सुद्दां येयला. 8-9 महिने जाले आमी सरकाराक सांगून इकले, फॉरेस्टाक सांगले तेचो कांयच बंदोबस्त करूंक ना. आनी हे फावट जो ओमकार हत्ती येयला पळय तेणी जे धुमाकूळ घालून नेस्त नाबूद आमकां करून ठेयल्लेले आहा. आमी फॉरेस्टाक विनवणी केल्लेली आहा. 8-9 महिने जाल्ले आहा, कोणूच एक्शन सरकार बी कांयच घेयना. आनी आमकां कितें दिवपाचें आसलें जाल्यार आमकां दितात ते 2,500-3,000 आनी हेच्या फुडें कांयच ना. पण आमी तेचे कडेन आज विनवणी केल्लेली आहा सरकारा कडेन, त्या ओमकार हत्तीचो कसो ना कसो तुमी बंदोबस्त करा, नाजाल्यार परत तो 2-3 महिने येतलो. जी नुकसान भरपाई जाल्या आमच्या उग्या, तोरशा, तामोशा ह्या लोकांक, ताका लागून आयज सरान जी आपल्या कडल्यान जी मदत जाता ती तांकां दवरलेली आहा. सो सांगपाचें इतलेंच आहा की आयज जे काम ह्या आमदारान करपाक जाय आसलें ते काम आयज आमचो सर आमदार नासतना सुद्दां करता, हें म्हत्व आहा. म्हणून आमी आयज सरा वांगडा आहा की सराचें कामच अशें आहा. आयज जे लोक हांगासर येयले सरा कडेन तांकां आशा अपेक्षा जर कोणा कडल्यान जाल्यार ती फक्त बाबू कडल्यान आहा. आनी म्हणून आयज सगळे जे येयले तेंच्या धन्यवाद करता. The voice for Coin.